गोमंतक भंडारी समाज आताच रवीच्या जी शोकसभा हांगासर जाली तेजे गोमंतक भंडारी समाजाचे अध्यक्ष श्री संजीव नाईक तसेच उपेंद्र गांवकर आणि इतर भंडारी नेते आसा हांगासर आयज एक ठराव घेतलो तुमी की सरकारी पातळीचेर 3 दीस शोकसभा ह्या आसून सरकारी पातळीचेर सावड्ड्यांक कितें प्रोग्राम जालो तेजो निशेध हांगासर व्यक्त केलो कसो केलो तुमी? पयले सुवातेर हांव राज्य सरकाराचे आभार मानता की आमच्या जो आमचो व्हडलो भाव आमी ताका पात्रांव म्हणून गोंयभर तेज्या मरणा नंतर दुखवटो अनाउन्स केलो 3 दीस नॅशनल फ्लॅग हाफ जालो फ्लॅग आनी सरकारान सांगलें की जे जे सरकारी प्रोग्राम आसा ते सगळे रद्द म्हणून पूण प्रसार माध्यमांतल्यान आमच्या नदरेक येयले की सावड्ड्या गांवांत एक सरकारी प्रोग्राम जालो आनी असो जालो की एकूच दीस न्हू 2 दीस जालो आनी आयज जालो खबर ना पूण आमची मागणी आहा सरकारा कडेन ही आमची चेष्टा जातली आमच्या लिडराक मान दिता जाल्यार सन्मानान दिया मान आनी जो कोण हेचे फाटल्यान आसा कोणूय आसूं तो केदो ऑफिसर आनी कोणाचोय तेजो फाटल्यान गॉडफादर आसूं ताका इमिजिएटली सस्पेंड करचो आनी हो आमकां मान सरकारान दिवचो. अगेन आय वील कॉल अपॉन द प्रायम मिनिस्टर ऑफ इंडिया हू हॅड ऑल्सो ट्विटेड तेणें म्हटलेलें आमचो एक बऱ्यांतलो बरो लिडर ह्या संवसारांत आयज गेलो हांव थँक्स टू द प्रायम मिनिस्टर म्हणटा हांव फडणवीसांनी जो महाराष्ट्राचो चीफ मिनिस्टर आसा तेणेंय आमच्या लिडराक श्रद्धांजली दिल्ली आसा. हांव हे सगळ्या ज्या लोकांनी ज्या लिडरांनी गोंयभर इंडियाभरच्यान आमच्या नेत्याक आमचो फॉर्मर चीफ मिनिस्टर रवी नायकाक तेंच्यांनी श्रद्धांजली दिल्या तेजे फॅमिलीक श्रद्धांजली दिल्या हिंकां हांव मनपूर्वक देव बरें करूं. थँक्यू देव बरें करूं म्हणटा.